मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? सजमता सगळी बरी आहे मग. आणि आयज व्लॉग म्हाका काडून पा लागले फ्लसी आणि आम भायर सरलय. हांव आनी स्कायलो वेट हाय कर वेट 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 किती म्हणटा हाय फॅमिली कर हाय फॅमिली कर कॅप नाका हाय फॅमिली कर हाव आर यू हुंयच्यान करता रे तू हुंय वयता पाकोस नंतर पाक वयता आतां वयताय नुस्तें हाडूं. आमकां नुस्तें हाडपा सांगलां. वच फोकास स्टॉप. बट आनीकूय काम दिलां आमकां. टेस्कोसून आमकां दूद हाडपा सांगलां, सो तें हांव घेवन येता. आनीक लागीं नुस्त्या शॉप पडला, सो थिंगसून हाडटाय आतां. नाल्यार स्पेशल सावथ हिंगा ब्रॉडवे वचूंक पडटालें नुस्तें हाडपाक. थिंगा लागीं पडला. थिंगचो या कितें आहा जाल्यार फ्रेश तुमकांय दाखयता. आनी आमगेलें जालें टेस्को वचून शॉपिंग करून. आनी आतां वयताय नुस्तें हाडपाक. आज स्कायलान हॅप्पी आहा सारको. ती स्कुटर मेळ्ळ्या पुरो तो हॅप्पी जाता सारको. खेळायचंय तुमकां. कोण लेडी मार्गरेट बी रावता जाल्यार तुमकां नुस्त्या शॉपिंग पडला आतां. सो ब्रॉडवे वचपा नाका, दाखयता तुमकां. फिश ब्रिंगिंग आ ओके फिश चल गो. दिस साइड इनसाइड गो. मास भी मेट तुमकां. चल येते शोस इथं उबरा साइडीन उबरा. Stand here only. Stand there only. आनी नुस्त्याकूय घेवन जाल्यार आमगेलें. सो हांवें गेला चोणोक आनी फ्लोसीन सुंगटां हाडपा सांगली. सो सुंगटी गेले. आनी कोण हिंगा लेडी मार्गरेट बी रावता जाल्यार हिंग शॉपान पडला नुस्त्याचें, सो थिंगासून घेयाय. नाल्यार आमी स्पेशल ब्रॉडवे वयतालीं. तो ब्रॉडवे आसतालो पयलो, सो तेणी हिंगा आपणान सेपरेट केला शॉप. थिंग कामां आसता खंय तो. आनी केन्ना ऑफर आसता गेलो. फ्लोसी सांगता केन्ना ऑफर आसता म्हूण. न्यू स्टॉक येता तेन्ना ऑफरीचे घालता तो, कित्याक तें मागीर पयलीं काबार करपाक. आनी आतां वयताय घरा पावपा येयले. आनी वॉल्स्टर आयज गेलो ना इस्कलाक, कित्याक पोटां दुखता म्हणपा लागलो. मागीर फ्लोसीन वचनाक म्हणलें ताका लागून. आतां पावपा येयले. ओके सो वयर वचून मेळटा. आनी आमी पावले घरा कडेन. आमी वचोय वॉल्स्टर सूप खाता. Hi guys, how are you doing? Hi family. तो पत्नी इसरलो फॅमिली म्हणपा. सो ताका आतां प्रॅक्टीस जायी मातशें. मागीर तो सूप केल्लो तो सूप खाता. आनी वचय तो आतां हे गाडी चलोवपाक पडला. I want to drive it. And you're not family side boy. You're not family side boy. Family side boy. He? Kiss on to the. I am boy. Yeah, you know, you don't know your boy. You girl? Yeah. You girl? You know boy? I'm boy. I'm driving. I drive? No. Yeah. No. Yeah. Yes? ती च्या चुकून गेली तेणें ती चलोवपाक. आनी हेचो एक प्लस या आयदन दिता. सकाळ फुडें बाजारात धाडलो ताका. कशें आहे तुमी? आहाय न्हू बरी? स्टार्ट तेणें केला. सकाळ फुडें च्या पीन धाडला ताका हांवें बाजरा नुस्त्याचो नियो म्हूण कितें. सो हिंग मातशें लागीं नुस्तें पळोवन मातशें आमकां बऱ्या पडला. सो ताका हांवें नुस्तें हाडपा धाडलेलें. घरा कळत म्हळ्यार रिचार्ज का बाल बी जाता. सो रिचार्ज ना, लायट गेलो हा. तो पडलो म्हाका. potto non spavavo. Vabbè, a te avete ricciaccio per la spalla.
थिंग गेलो ATM बट ATM चलना थिंगा 2 लागलो थिंगा तें दुसऱ्या ते म्हाका खबर ना ताका म्हाका वाग दिल बगो ताका सुसेग लागता आनी चणक काडलें दाखयता तुमकां आनी हेचें नुस्तें हाडलो तें चणक आनी सुंगटां आहाय हितूंक हितून सुंगटां आहाय हेचें वॉलस्टर खावपाक वता सुंगटां ओके सो आतां फ्लसी करतलें कडी गो तो मस्त जेवतालो मागीर हांव जेयता सांग तें जेवपाना न्हू म्हाका चोयतालें हय म्हाका चोयन तेगे पोट भरता हय ओके आतां म्हाका वाग दिल तो करूंक जाय आयज वॉलस्टर्सला गेलो ना आनी तुमकां मेळटा मागीर ओके चेक शूट करपा तें आनी न्हू म्हगे ना रांदून जालें आनी हेचोय रांदून जालें म्हळ्यार कोडी जाली नुस्त्या फ्राय कोत्ता चोय आनी हे थोडेशें बाबा तांकां विदाउट मसाला भाजलो हा सो बाबाकूय बीन आनी हेचोय कोडी हेचोय कोडी रेडी आनी नुस्त्या फ्राय जाता सो गरगरम आयल्यार मातशें बस जाता न्हू ताका लागून हांव मातशें जेवपा टायमार अशें भाजता तें आनी हेचोय विदाउट मसाला आहलोले आनी एवढो हांवें प्रॉन्स निवड कोन्न दवरली बाब न्हिदलो मातशें तर हांवें प्रॉन्स निवड कोन्न दवरली थोडीशी काण चोयता सांजेर प्रॉन्स पॅटीस बीन केल्यार तुमकोडे हांव शेअर कोत्ता ओके सो काण दवरलो हाय चोया आनी ताका उल माता ह्याय मसालोलें आनी शीत म्हणटा मगे आहा ओके फ्रिजीन आहा सो हांवें काल केलोलें सो मागीर जाय जाल्यार मागीर सांजे कोत्तोलें कित्याक आसतना केलें जाल्यार मागीर तें हें जाता गोरमेचेर पिड्यार जाता उदो शेल्ल्या भाशेन जाता सो हांवें तें काडून फ्रिजीन दवरलो आहा आनी ते आहाय ते शुरमा गेलो आहाय आतां आपयलो तांकां जेवपा याय म्हूण फ्लोसीन कोडी बी केली आनी आतां आमी येयलाय जेवपा आनी आमी जेवपा बसले दाखयता तांकां चोय ताका टॅप जाय जीत तेन्ना चोय दाखयत म्हणून दाखयता मग केश कोन्न लिपता तो चोय आनी चोय फ्लोसीन कोडी केला चोय हांवें गेले बोडकां सद्या म्हाका मातशी कोडी जायी हांवें वॉलस्टा उलयता About my fish, curry fish and rice. आनी वॉल्टे सांगता तुमकां कोडी कशी सांग ती हांव जेवचा अजून सकाळ थिंगा आहा पूण एका नुस्त्याक टेस्ट बरो आहा Very good. मीठ बरें लागला नुस्त्या बेगीन हें लागीं जाला ना सावथ वचोन घेवन येता म्हणल्यार जाता आमकां 12 12:30 बीन जातालीं सो सावथ वचोन घेवन येले जाल्यार लेट जाता न्हू तें हिंगसोन हाडलो म्हणून मातशें बेगीन जालें आनी मीठूय बीन बरें लागलां सो आमी एन्जॉय कोत्ताय आमगेलें आनी आमगेलें जालें जेन कडी बरी जाल्ली फ्लसी गेली नुस्त्याकूय टेस्ट बरो आहलो आनी स्कायलान रडटालो आपण आयस्क्रीम जाय म्हूण टॅप जाय म्हणटा तो मागीर ताका आयस्क्रीम दिता मारली आनी तो वचून बाबा पडचें केश कोन्न चोय हय कितें जाता हां कितें तीक आहा आयस्क्रीमू No. हां कितें आहा Pause. हां स्वीट आहा काय तीक आहा रे Take. तीक आहा Yeah. आयस्क्रीम तीक आहा Yeah. पीस स्कायलन आता आयस्क्रीम आनी आमकां तो आतां आंबे गो तें खावपा न्हू खंय सो पयर हांवें आंब्या मोगसाळ्ळें दाखयता तुमकां आनी हेचोय पयर आंबे हाडलो आमी आल्फोन्सो दोनी आल्फोन्सो ते आहा हें फर्स्ट टायम हाडलेलें हेचोय हें हाडलें हें 20 पावंड हाडलें 12 आसताय सो हेचोय बरें आहाय हो धायले आमी आनी हेंवूय आल्फोन्सो हेतूंकय 12 आसताय हें 18 पावंडाचें बट हें केन्ना हाडून हाडलें सो हें मातशें तेंगे हें अशें चड हें नाय स्वीट लागनाय खावपाक हें 18 पावंडां आहलें सो मातशें दडल्ल्या भशेन आहाय आनी हे बरें आहाय
हे 20 पावंडा हाडला तें कित्याक आमी पयलीं हाडला तें 20 पावंडाचें हाडलें बरें स्वीट सारकें हेवूय हाय स्वीट बट तितली स्वीट नाही मातशें पचक अशें मारता मदें सो मिक्स आहाय कोणा खबर तेंगेले हे 18 पावंडाचे आनी हें आतां आमी खाताय आणि वॉल्टे खाताय आंबे हे खंयचे हें दाखय तुमकां हांवें बी तुमकां तो शेअर करता Mango. 18 पावंडाचो Moco. Moco. What? What? सॉरी What? 18 पावंड What? आनी 20 पावंड What? What? आज खायला दोनी अल्फोन्सो ते What? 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 कलर्स हो मातसो डार्क आसा पूण What? 18च्या कोण What? मगो What? तुमी सांगाय खंयचो आहा तो सो म्हाका मातसो लायट अशें दिसता आनी हो आसा बरो डार्क आसा मातसो ओके सो आंबे ते आंबे पिकलो आहाय ती म्हण बट हो खबर ना तितलो मातसो ग्रीन ना म्हाका कोणा खबर बट हे 18 आहलो ते मातशें पचक मारताले तितले न्हू बट आहाय ओके कोण शुगर बीन हाय ना तेंक ते उठरां बरे प्लस सो म्हाक बीन बरे सो म्हाका बरें म्हणल्यार मिग्यांनी शुगर लेवल चड मेळ्ळा पळय रिपोर्ट केलो तितून स्वीट सगळें बंद करपाक सांगला Sorry. Sorry. आनी आयल्यान आपण आईस्क्रीम हाय येयला आनी चेक एशें कोन्न आतां मँगो खावपा येयलो तो केसा रे चो तेगे तोंड काडूंक केसा रे स्वीट Yeah. मागीर कित कोताय यमी तेगे बोट आनी वयर येना थिंगा आतां उत्त ते जिरकोन बरो लागलो रे ताका मँगो Yeah. आनी जायो Yeah. आनी वॉल्टर ट्राय करता मागीर दिसलें म्हाका दिता काय ट्राय कोता ट्राय कोता म्हळ्यार हायलोले पयले तुवें हायल्लें चेच काय ना बादा अरे कात कांडिलो नाखूय आनी एशे को हांवें हाता तेशे को आपूण खावपाचो चो कात बी खाता वत साम बँड जायन खाता तो आतां व्हिडिओ काट म्हण स्ट्रेट नायस रे Yeah. स्पायसी या स्वीट हां It's sweet. हां स्वीट आईस्क्रीम स्पायसी आला तुगेली खायला ना तेणें सोडली ती आईस्क्रीम बरी लागल ना तेका It's very, very bad. व्हेरी बॅड आईस्क्रीम व्हेरी बॅड खंयचोय तेका आनी मँगो There. मँगो गूड हय Look at this. मँगो गूड हय Yeah. दुसरी आतां टर्न कर आनी हा मध्य आतां टर्न कर आतां आं कितें जेता पेजू त्या काशा हेंका कोत्ताय तशें करून पेज जेता हयच कायलो चोय तेका हयच कायलो तोराड आसा सांवार जाता मगे सारको सो आतां प्लसी हा तेंचें सवायचो पारोय आता हय पारोय हा तें बेश्टें पारोय दोल्ला आनी वॉलस्टरा मूड बरो ना आयज रे तो बरो हें ना तो आयज एक्टीव ना तो पोटां दुखता मात तो सो सकाळसून आजून बरें जालें ना म्हणटा वखद कितें दिलो हांतालें प्लसी चोवपा जाय मागीर मागीर तूप काडटा ते पोटा हय तूप काड म्हणलो तेका गोंयसून तूप हाडलोलें हें बरें पडटा तेका दोगांयक तूप तेंचें आज मुखार कितें आहा तें आनी हांव रेस्ट म्हणून करूंक गेलोलें बेश्टें आड पडटा म्हूण सो ओडो बाब न्हिदोन उठलो न्हू सो आतां न्हिदोंक गेलो जाल्यार केसो न्हीद ना जालो मागीर म्हळ्यार आतां न्ही बेश्टें थिंगा लोळत रावलो जाल्यार बेश्टो टायम वेस्ट जातलो अशें म्हणलें आनी हांवें म्हणलें प्रॉन्स पॅटीस कोत्तो म्हूण सो हांवें एवढो कांड दवरलो न्हू एवढो तुमकां सांगलोच हांवें कांड दवरलो हाय म्हूण सो तें हांव कोत्ता आनी मागीर सांजे मागीर तांकां चाय कडेन दिवंक मेळटल्यो सो आनी तुमचे कडेन हांव शेअर कोत्ता सो हो रेसिपी म्हगेलो प्रॉन्साचो तो व्हिडिओ येतो म्हगेलो पोरा ओके सो हांव तुमचे कडेन तो शेअर कोत्ता बट व्हिडिओ हांव हितू एड करपा ना ओके चल आमी थंय चाये बसले आनी वॉल्टर सांगतलो म्हगे प्रॉन्स पॅटीस केस जालाय ती
लाईट आहे म्हणजे अजून नाही हातावर भर. I'll do it. I'll do what? याचं घे स्मॉल स्कायलाईन घ्यायला. Wait. Let me wait. आणि स्कायलाईन ट्राय करता आणि सांगता कशी चलाय ती. कशी चलाय रे? Good. हा Good. पुरा पुरो I want some. चाय भाण पायची पाशेन घे. कशी चलाय रे वोल्ट? झाला फर्स्ट टाइम ट्राय केला आहे. किस्सा बसतो सो मगे सासमाई म्हणजे आता प्राऊड जातली. हा राहणार शिकले म्हणून किरे किरे आणि तो की सांगता होते. तो व्हेरी व्हेरी हॉट ड्रिंकिंग चाव होते गेली न रे. Yeah. विच टी यू ड्रिंकिंग? केसर चहा पिते तो? Black tea. ब्लॅक टी. ब्लॅक टी नो मिल्क टी. Milk tea. गॅस वाढलाय म्हणते काय गायलायचंय. सो आम्ही चहा पिताय आणि मेठाय तुमका. आणि आता आम गेले झाले चहा बी पिन आणि प्लसीन पॅटीस केलं बरी आणले एन्जॉय केली आणि त्याची रेसिपी कडे ते घालतले सेव केलं को ती रेसिपी. सो त्याची रेसिपी हांव तुमकां पोरां ना जाल्यार हाल बीन येयत. बट हांव बन्ना केन्ना येता ती कित्याक ताका एडिटींग कळना. एडिटींग करता हांव सो हांव कामां आसल्यार मागीर हे करूंक पावना. सो हांव बसलाय बट कोण दोते तेका करेक्शन तो करता. बट तितलें कळना ताका हांव हें करपा एडिटींग बी बेश्टें गान दवरता तें आनी शिक म्हणलो ताका चिमटी काडचें म्हाका फोन आसून. आनी हय हांव म्हणलो न्ही तुमकां. सो तुमी म्हणटली हांव बसलाय मग कित्याक. सो हांव बसलाय तुमकां एक्सप्लेन करपा आमी कशें करून युट्यूबार पावले ती. सो आमी थोडे हेचे पॉयंट्स बरयन गेलाय सो कितें कितें शेअर करपा तें. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू तुमी सपोर्ट केलो मग सगळ्यांनी. सो बरें दिसलें. आनी जी कोण आमगे चॅनलाचेर सपोर्ट करताय जी कमेंट करताय तांकां थँक्यू एवरी डे चुकनासतना. कोणा नांव घेयना रागार जायना काय अजून पासून कोणा नांव घेयला ना. सो केन्नाय वद्दांगेर नांव घेताय वद्दां नांव घेयनाय सो हांव ताका लागून कोणा नांव घेवपा वचना. बट कमेंटां रिप्लाय करताय आमी सगळ्यांक. रिप्लाय करताय सगळ्यांक बरें आहलें आनी वायटूय आहलें तांकांय रिप्लाय करता. प्लसूय वचना रिप्लाय करूं. रिप्लाय हांव करता चड सो तें तितलें वचना रिप्लाय करपाक. ओके सो आतां तुमकां हांव सांगता कशें करून आमगे युट्यूबाचेर आमी येयली ती स्टार्ट जाली ती. बट तेजे पयलीं आतां तुमी स्टार्ट करचे पयलीं तुमकां हांव एक व्हिडिओ दाखयता तो चोयाय तुमी. आनी तो स्टार्ट करचे पयलीं जे कोणें आमगे चॅनलाक लायक केलें ना ती लायक कराय सबस्क्रायब कराय आनी शेअर कराय. ओके सो आतां तो व्हिडिओ दाखयता आनी तो चोयाय तुमी. एक धाकटुलोसो गांव आसलो. त्या गांवांत एक न्हंय व्हांवताली. त्या न्हंयेच्या ह्या वादानसून त्या वादान वचपाक एक धाकटुलोसो पूल आसलो. ताचेर फकत एक पावटी एकल्यानूच वचपाक जातालें. एक दीस एक बोकडी त्या पुलारसून वचपाक ताचेर चडली. ती वयता म्हणसर दुसरे वादान आनी एक बोकडी चडली. दोगांय पुलाचे मोदें पावलीं. त्या दोगांयच्या भितरल्या एकलेक पासून फाटल्यान वचपाक नाका आसलोलें. एकल्या बोकडेन दुसरे बोकडेक म्हणलें, तुज्या वोन हांव चड ताकदवर, तुवें फाटल्यान वचपाक जाय. दुसरे बोकडेन म्हणलें, तुज्या वोन ताकदवर हांव. तर दोगांय झगडपाक तयार जालीं. पूण एक बोकडेन चिंतलें, आमी दोगांय झगडलीं जाल्यार न्हंयेंत पडटलीं. तिणें दुसरे बोकडेक म्हणलें, हांव सकला बसता, तूं म्हज्या वयल्यानसून वच. आनी दुसरे बोकडेन तशेंच केलें आनी दोगांय आपल्या वाटेन गेलीं. आनी तुमी चोयला आसलो न्हू हो व्हिडिओ घायला तो. सो सांगता तेजी स्टोरी.
सो स्टार्टींग पयलें उगडास ना बरयन दवरला सो वाचता आतां कितें तें मदेंच रावल्या मागीर उगडास ना. सो ओके पयलीं आमगेलें यूट्यूब करपा नासलो. सो हांव चोयतालो कार्टून आनी स्टील हांव कार्टून चोयतां अजून. सो म्हाका कार्टून चोवपा लायक. सो हांव एक दीस बसलें चिंतून लायक आमगे लँग्वेजीन कोंकणीन हांव कार्टून कोत्ता एश म्हणून. सो गेलो यूट्यूबाचेर सर्च केलें जायतें अशें करून आनी हो तो व्हिडियो केला हांवें. सो कार्टूनाचो जायतें हें करून. सो हांवें तो फ्लॉसी शेअर दाखयलो आनी आनीक मुगे फ्रेंडा. बट फ्लॉसी म्हणपाक आपणा लायक जालो ना मू. ओके तेगे न्यू शिफ्ट जालें तेदोना तो 4 दीस आतां आहा तेश कोन्न आहा तेदोना बसोन कोरी तो. बट म्हाका तें कोत्तें हांवें म्हळ्यार तें कितें केलें रे म्हळ्यार भुरग्यां एसे हे टॉम्स जाल्यार हिंदीनू बरें दिसता म्हूण तुवें कितें केलें काय म्हण हांव तेका चाडोवपा लागलें. मागीर म्हगे कमेंट्स बरे येले नाय म्हण तेगेले आनीक फ्रेंडा धाडले. सो केशें जालें काय म्हण सेम कमेंट तेका येयलें तेश कोन्नूच तें कितें रे म्हूण. मागीर आनीक कोणा फ्रेंडा धाडलें तेणें. हय मागीर आनी एक फ्रेंडा दाखयलो. तो म्हणपाक लागलो बरें जाला सो ट्राय करूं म्हणून. मागीर हांव वॉल्सराकूय दाखयलो. वॉल्सराकूय लायक जालो. सो लायक किड्स हे न्हू तें सो तेका लागून हांवें म्हणलें कोण चोया म्हणून. सो बट हांव सक्सेसफूल जालो ना. सो आतां तुमगे भुरग्यां बी कोणाकूय अशें कोण इंट्रस्ट आसा जाल्यार तुमच्यान तेजेसून हें करपा जाता. सो चॅनल हेजें कार्टूनाचें जाय जाण यूट्यूब कोत्ताय न्हू. सो मुगे एक आयडिया अशी. सो तशें करून करपाचें. आनी मागीर सो वय मुगे ती शिफ्ट 4 days ऑन 4 days ऑफ जाली न्हू. सो तेन्ना हांव बोर जावपा लागलो. सो हांव मागीर तें हें करपा लागलो. पयलीं आमगे 5 days ऑन 2 days ऑफ आहली. सो तेन्ना टायम मेळनासलो. आनी फ्लॉसी बी पयलीं टिकटॉकाचेर उत्तालें. सो टिकटॉक चोयतें न्हू. सो टिकटॉक सोय घालपा असो होच मनीस. सो लॉकडावन जालोलें. लॉकडावना तो तेंगे कंपनी बंद आसलोली. सो तो घरा आसलोलो 1.5 म्हयने काय 2 म्हयने कितें तरी. आनी हांव कामां वयतालें. हांव येयल्ल्या फाटी टिकटॉकाचेर वता म्हळ्यार कितें चोयत तूं बरीं बरीं अशें बीन म्हूण. सो तो म्हणपा आपूण टिकटॉक चोयता म्हणपा लागलो. तेजे बराबर बसोन 2-3 व्हिडियो चोयले म्हाकाय बीन बरें दिसलें. मागीर हांवें म्हळ्यार कितें कोन्न हें कोत्ता टिकटॉक हें डावनलोड करूंक पडटा म्हूण हांवें तें सगळें तेका कोन्न गेलें. आनी पाड संवय घालपा संवय असो हो गेलो. हांवें म्हणलें हांवें डिलीट कर म्हणून. ना हूंय आपूण डिलीट करून ना हूंय आतां. सो आतां टिकटॉक ना जाल्यार मुकोडे जायना. सो तेच्या फाटल्यान मागीर तें जालें म्हणटा. आनी मागीर हांवें म्हणलें फ्लॉसी हांव तुका यूट्यूब चॅनल करून दितां. आपूण करना म्हणपा लागलें फ्लॉसी. हांवें म्हणलें कर बेश्टें ट्राय कर. लोक करनाय काय म्हणलें. बट आमकां तेश कोन्न इंट्रस्ट नासलो करपाचो. सो आमी भायर गेले तेदोना बेश्टी म्हणटालीं अशें कोन्न युट्यूबाचेर अशें कोन्न फोकाण कोत्तालीं व्हिडियो काडटा तेदोना हाय माय फ्रेंड्स बीन अशें कोन्न हें करुया आमी. बट केन्ना चिंतो नासलोलें आमी यूट्यूब कोत्तो म्हूण. मागीर वॉल्टरागे तकल्यान ती तेगे कार्टून चोयन चोयन मागीर क्रिएट जाल ते गेली मायंड. मागीर तेजेरसून हांव आनीक हें चोवपा लागलो म्हणल्यार युट्यूबाचेर केश कोन्न कार्टून कोत्ताय ते. सो तेजे चोयन मागीर तें सक्सेसफूल जालो न्हू मुगे प्लॅन. सो हांवें म्हणलें मागीर चल यूट्यूब केश कोन्न कोत्ताय तेजे. मागीर हांव आनी व्हिडियो अशें कोन्न ब्रावज करपा लागलो. बट गोंयकारां हांवें कोणा चोवून आहलें. आनी एक चॅनल आहा मनोज दे म्हूण. सो तो जायते अशें कोन्न हें हेल्प कोत्ता अशें कोन्न यूट्यूब चॅनल करपाक. सो कितें करपाचें कितें कोन्न मॉनिटायजेशन करपाचें. सो हांव तेगे व्हिडियो चोवपा लागलो सद्दां अशें कोन्न. आनी खंयचे एप कितें कात तो तशें कोन्न चोयन आमी म्हणलें हेका सो यूट्यूब स्टार्ट करया म्हणून. आनी हांवें फर्स्ट व्हिडियो केल्लो. सो तो तितलें हें जावं ना. बेश्टो आवाज बी घायला बीन केलो. सगळ्यांक भिरांत आसता पयलीं लॉस दिसता मातशें हेजेर येवपाक उलयता तेन्ना. आनी पयलें मातशें अशें कोन्न भिरांत दिसपा लागली फ्लॉसीक. आनी हांवूय बी कोन्ना आहलो अशें कोन्न. सो हांवें म्हणलें फ्लॉसी तुका कोन्न दिता तूं कर हांव कोन्ना म्हणलें. फ्लॉसी बीन करपा लागलें. मागीर आतां म्हणटा जालें अशें कोन्न. तरी आजून हें जालें ना तें परफेक्ट सारकें तितलें. सो कोणा लोकां हुजीर बी काडपा लॉस दिसता मातशें. सो जाय जाणा हुजीर बट काडटा तें ओके जालें तें आतां. आनी कोण न्यू बी कोत्ता जाल्यार तुमी बी कोराय अशें कोन्न. पयलीं लॉस दिसता मातशें. बट मागीर जाता 1-2-4 काडलें म्हणटरी मागीर सवयचें पडटा. आनी कोणाक कळना तें मागीर वचोन युट्यूबाचेर बी सर्च कोराय अशें कोन्न कितें कात करपाचें. आनी हय कमेंट्स येताय. कमेंट्सा वयल्यान बरें येताय आनी पाडूय येताय. सो पाड आहाय तांकां हांव म्हणटून रिप्लाय दितां. फ्लॉसी सांगतालें कमेंट्स बंद करया म्हणून कित्याक पाड रिप्लाय बी येताय न्हू. हांवें म्हणलें कमेंट्स कित्याक बंद करपाचें आमी कोणाक कांय हायनाय कांय ना. सो हांवें म्हणलें आमगे हेजेर ओपन केला. सो लोकांक कित्याक पडटा कमेंट्स दिवपा ते हांव दिता म्हणून सांगलां कोणाक दिवपा ते.
सो जायते ते नेगेटीव कमेंट्स, सो डिमोटिवेट जाताय मातशें, लॉसी जाता मातशें. मागीर म्हणटा हांव सांगता तेका सगळ्या टायमान जायत जाणां अशें करून हें कोत्ताय, सांगताय बीन, मेसेज कोत्ताय, लायक कमेंट्स कोत्ताय, डोंट वरी अबाउट म्हणून लायक. आनी ओके यूट्यूब कोन्न जाल म्हणटरी आमकां पयले थोडे व्ह्यू मेळपा लागले. सो पयलीं एक 200 पासून व्ह्यू मेळ्ळे आमकां बरी खुशाल जातालें, लायक 50 पासून मेळ्ळा लायक फर्स्ट स्टार्टिंग. आनी कमेंट्स बीन वाचून बीन बरें दिसतालें सारकें, बरें दिसता. आनी अजुनूय बरें दिसता लायक लोक कमेंट कोत्ताय ती. आनी होच जाण आमगे चॅनलाचेर एवरीडे कमेंट कोत्ताय, लायक व्हिडिओ घाल तितले फाटी नांव घेयना हांव. सो थँक्यू. आनी होच जाण कमेंट घेयनाय लायक कोत्ताय तेंकांय बी, कोण चोयताय तेंकां. आनी मुगेलें भयणीगेलें चेडूं आहा, सो तें स्पायनागे हें चोयता, व्लॉग चोय दिसता. सो आमकांय वळखनासलीं स्पायना बी पयलें अशें करून. सो तेणें मागीर स्पायना सांगलें आमकां शाउट आवट दी म्हणून. सो आमी चोवपा पडलें आमगे लायक सबस्क्रायबर वाडले म्हणून. सो तेणें मागीर आमकां फोन करून मेसेज करून सांगली, सो स्पायना आहा तेणें शाउट आवट दिलें म्हणून. सो तेंचोन आमी स्पायना वळखताय. सो थँक्यू तेकाय बी स्पायनाक. आनी कोणा सांगलें नासलो आमी शाउट आवट दिवपा बी. ओके स्पायना आमी कोणा सांगोना आसलोलें शाउट आवट. असो आमगे तेचो वयतालो, तेणें तेका तेगे भयणीगे चेडवान तेका सांगलें कित्याक ती चोयतालें. आनी पयलीं आमी कोणाले यूट्यूब म्हणटा तें चोयनासले, सो कांयच व्हिडियोज बीन कांय चोयनासलोले. मागीर हो म्हणपा लागलो व्हिडिओ कर म्हूण. सो एक अशें करून चोवपा लागलें. सो ती म्हाका विचारता तूं हेगे व्हिडिओ चोयना तेगे व्हिडिओ चोयना. म्हणलें ना कोणाले चोयना. मागीर तेणें सांगलें म्हाका तेगे भयणीगे भुरग्यांनी, सो अमके गेले आहा तूं चोय फ्लॉसी मामी अशें बीन म्हूण. सो हांवें मागीर स्टार्ट केलें. मागीर तेणें मागीर सांगपा लागलें म्हाका आपणागे एक यूट्यूब हितून चॅनला आपणें सांगलें म्हूण, तें स्पायना. सो म्हाका पयलीं तेगे नांव लेगीत हें जायनासलें, नांव घेता तेदोन लेगीत हांवें रॉंग येयलोलें. सो तेणें आमगे फर्स्ट चॅनला शाउट आवट दिल्लो. सो थँक्यू तेकाय बीन. सो आमी मातशी वयर चडली आनी मातशें. हय तेच्या फाटल्यान तेणें शाउट आवट दितरी आमगेले जायते सबस्क्रायबरूय वाडले. आनी आतां आहाय वाडत, कित्याक आमी चड गायनाय व्हिडिओ, चड घालप जायना कित्याक हांव ऑफ आसता. आनी फ्लॉसी कांय एडीट करूंक वचना चड अशें करून. तेका शिक म्हणल्यार तें शिकना आजून. ओके थोडें करून शिकता पूण शिकना म्हूण न्हू. सो मागीर हे नांव टायर्ड जाता, बट मागीर घालूंक जायनाय अशें करून. लेट ते कोत्ता तो अशें करून, बट मागीर तें एडीट करून मागीर तें अपलोडिंगा बीन घालून बीन जाता म्हळ्यार चड लेट जाता. सो मागीर तेका लागून मागीर पयलेन कोत्ता तो कामासून येवन घालतालो, लेट लेगीत जालें जाल्यार अशें करून घाली. बट मागीर जायना जावपा लागलो. मागीर हांवें म्हणलें आसूं केन्ना तें बोन्ना जालें तेन्ना मागीर तेणें स्टॉप केलें तें हें करपाचें. मदें आमी मागीर मदें स्टॉप जालें आमगेलें. सो आतां बी तितली घालप जायनाय. सो तें काण दवरता केन्नाय अशें करून. बट हांव ऑफ आहा ते दिसा मागीर केन्नाय बाजाराकूय वचूं पडटा. मागीर मुगेलोय मूड ना जाल्यार मागीर एडिटूय करूं वचना. सो तसलें ऑफ जाताय. काडलो आतां पयलीं लास्ट टायम काडलो तेणें, आनी 2 हाय काडलोले तेवूय एडीट केले नाय अजून. सो टायम मुगे मूड आहा तेन्ना हांव एडीट कोत्ता. सो तेका लागून हांवें म्हणलो तेका मातशें शिक म्हूण. सो आतां तेका शिकयता. हय मातशें तो सारको हें जाला. हांव तेजे बरें बसलें न्हू, तो हांव कितें कोत्ता चोवपाक वता तेगे एडिटींग कोन्न जाता. हय म्हाकाय कळना आसलें. सो हांवूय हेजे युट्यूबाचेर वचोन ते सांगलो न्हू तुमकां केश कोन्न कोत्ताय कितें काय तें थंबनेल करपा आनी कितें सगळें जायते हें मेळटा तुमकां सर्च केल्यार. आनी शिकपा जाता. सो फ्री एपूय आहाय तितून, खंयचे एप त्यो सांगताय सगळे. सो तेजेसून तुमच्यान करूं जाता कोण कोत्ता जाल्यार. आनी पयलें मातशें सबस्क्रायबर आसनाय. सो मागीर लोक जाताय सबस्क्रायबर जाताय. आमगे गोंयकार जायत जाण अशें करून हाय हेल्पफूल लायक कोत्ताय अशें करून. आनी हो जाण हाय डिमोटिवेटी करपाक. ओके सो हय डिमोटिवेट म्हणल्यार कोण सोयऱ्यांचीं आसताय अशें करून डिमोटिवेशन करपाक. जायत जाणां चोयलां युट्यूबाचेर फर्स्ट हांव हें कोत्ता तेन्ना ते सांगताय लायक तुमगे चड आसताय तीं सोयऱ्यांचीं चड आसताय म्हूण डिमोटिवेशन करपाक लायक खबर करपाक अशें करून. आनी आमी केलें तेन्ना आमकांय म्हणलें लायक फ्लॉसी म्हणलें तुम हें दाखयताय तें दाखयता. आनी सो म्हणटाय सोयऱ्यांनी म्हणलें नांव घेयना. सो आसता बट तें घेवन बसल्यार जावपाना. सो तरी पासून आमी केलो आनी तुमगे सपोर्टाची आमी इतली मुखार पावलीं. आमची तो लेगीत नासलें आमी इतली मुखार पावतो म्हूण. हय सो नियरली आतां 1700 कितें जालो हय आमगेले सबस्क्रायबर. हय
सो अजून आमी सेलिब्रेट केलें ना 1000 केलें ना आनी 100 केला 500 केलें ना आहलें. सो कित्याक तेन्ना हांव गोंया आहलो 1000 जालें तेन्ना आनी मागीर म्हणलो न्हू हांवें हेजेर कोत्तो म्हणून. सो करूं पावूं ना तेन्ना फ्लॉसी बंद जालें मागीर तेन्ना बिजी जालें. सो होपफुली आतां रावताय आमी 2 जातो म्हूण. सो तेन्ना सेलिब्रेट करतलीं शिवर हे फाटी. सो बेगीन आमगे सबस्क्रायबर वाडल्या पुरो आनी तेच्या फाटल्यान आमी करतलीं सेलिब्रेशन. ओके. सो आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आमच्यांनी तुमी ना स्कायलना मोग दिताय बरें दिसता. जेन्ना स्कायलना वयल्यान तुमी सांगताय तो बरो दिसता अशें करून हें कोत्ता बीन आनी बरें दिसताय तुम तेच म्हूण सांगतोरी आनी तो एक पाट कॉमेडी बीन कोत्ता रे. आनी एक म्हळ्यार लायक आमगे आनी खंयची आयडी ना. सो इंस्टाग्राम हांव कांय यूजार करना फ्लॉस यूजार करता बट आमगे जे फेर्नांडीस फॅमिलीचे हितून आमी आयडी केलो ना इंस्टाग्राम जावं फेसबूक ना. सो आमगे पर्सनल आयडीज आहाय. सो हांव इंस्टाग्रामाचेर ना तें आहा इंस्टाग्रामा मुगे फेसबूक आहा तेगे तुगे फेसबूका गो तें डिएक्टिवेट केला आसतलो आहा तुगेलो न्हू गो. मुगे आहा बट हांव तो यूज करूं वचना ओन्ली हांव कोत्ता तें इंस्टाग्राम. सो इंस्टा आयडी मुगे नांव आहा फ्लॉसी फेर्नांडीस म्हूण 14. म्हाका खबर आहले भशेन तुगे आयडी. सो पयलीं हांव अशें करून व्हिडिओ काडपा अशें करून आमी गेले सेल्फ अशें करून आमी घराकूय हें कोत्तालें बट पब्लीक अशें करून मुगो जायना आहलोलें. सो भिरांत दिसतालें आनी आतां हांव पयलीं तो मुगे व्हिडिओ चोयत जाल्यार एके फाटी हांव वॉल्ट्या दाखोवन आसता. सो वॉल्ट्या पयलीं हांव व्हिडिओ कितें करून काडटा तें आनी आतां मातशें जाताय मुगेलें बट तितलें जायनाय एके फाटी जायनाय मुगेलें. तुमकांय बीन कळटा आसतलें मुगेलें बीन परफेक्ट जायना अशें करून सांगप बीन. ओके. सो ट्राय कोत्ता इम्प्रूव करपा आनी म्हाका दिसता हांव जातो अशें म्हूण. तुमी असो करून म्हाका हेल्प कोराय मोटिवेट करीत रावाय बरें दिसता आनी डिमोटिवेटूय कोराय. ते बीन बॅड कमेंट्स बीन येता तेन्ना म्हगे मागीर तकली बीन चलना हांव मागीर तितूंक उत्ता कित्या लागून तेणें तेशें करून गायलें आसतलें. मागीर हांव पळोवत पतून ना खरें सांगता म्हळ्यार हांव पळोवत पतून मागीर व्हिडिओ चोयता कितें रॉंग जाला कात रॉंग जाला बीन म्हूण. सो मागीर वॉल्टें म्हणपाक लागलो तेशें करून कितलीं जाणां येता तूं म्हूण म्हणजे मुगे पूण थोडे लोकां चोय म्हूण कितें करून येताय ते. सो तीं कितें करून डील कोत्ताय तीं कितें करून सांगताय तीं अशें करून तर हें जालें जाल्यार कितें तें डिमोटिवेट जालें जाल्यार सो डिमोटिवेट जाल्यार तूं केशें करून करूंक पावतलें काय म्हूण थिंगा उत्तो म्हूण. सो सोंडी म्हूण खबर. सो वय जशें म्हळ्यार तो बेस्ट सपोर्टर मुगेलो. पूण सगळ्यांक कमेंट हांव दिता पण कोण अशें कोण डिमोटिवेशन आहाय तें कमेंट दिवपाच ना. सो तेंकां सांगपा तें हांव सांगता. ओके. आनी हांव कोणा सोडना पूण कमेंट घालपाचें. सो नाजाल्यार तेंकां संवयचेर पडटाय तें मागीर कांय गायना जाल्यार ना अर्द जाण घालीत रावताय मागीर आनी घालता ते थोडे जाण बंद जाला ह्या तेंपानाय. सो सेम पर्सन आसताय केन्ना बरे कमेंट आसनाय तेंगेले. सो गायल्यार रॉंग कमेंट घालप लायक क्रिटिसिजम आसता न्हू ते आनी खंय येतले. सो एक्सेप्ट आनी हय जालें इतलें सांगपा सोदता तुमकां आमी केशें कोन्न येयली ती युट्यूबाचेर. आनी सगळ्यान फर्स्ट हांव थँक्यू वॉल्ट्या म्हणटा. सो तेका लागून हांव म्हाका लोक कितलीं जाण वळखताय आनी स्कायलना बीन. सो थँक्यू फर्स्ट वॉल्टेरा आनी मागीर मुगे सगळीं फॅमिली मेंबर जी पयलींची आनी आतां न्यू एड जालाय तेंकांय बीन थँक्यू तुमगेलो मोग अशें करून दिवपा. सो असो दीत रावाय आनी आमी बेगीन वयर वचपा आनी 2K सेलिब्रेट करपा. सो ओके. इतल्यान आमगे व्लॉगिंगाक बरें कोताय चड व्हडलो जातलो ना जाल्यार सांगपा दिसता कितें कितें अशें. हय मागीर मुखार जायत येता बट व्हिडिओ चड व्हडलो जातलो. आनी आमकां नाका तुमकां बोर करपा. सो ह्या नेक्स्ट टायम केन्ना कितें सांगतली न्हू रे. सो तुमकां तो सपोज आयचो मुगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार लायक कराय शेअर कराय सब्सक्राइब कराय आनी कमेंट करपाक विसरूं नाकाय. ओके. Till then, take care. Bye Bye bye. bye. See you in my next vlog.